मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. नॉर्मन विन्सेंट पील वो आपल्या द पावर ऑफ पॉझिटिव्ह थिंकींग ह्या पुस्तकांत एक काणी सांगता आनी हें पुस्तक खूब फामाद. आनी ती काणी अशी आसा. एका ल्हान शारांत चार्ली म्हणल्या नांवाचो शॉप चलोवपी एकटो मनीस आसलो. पूण तें शॉप ताचें न्हय, तें व्हडल्या कंपनीचें आनी ते कंपनीचे फांटे दुसऱ्या दुसऱ्या शारांनी आसले. आनी ह्या एका ल्हान शारांत तें शॉप चलोवंक ती एजन्सी चार्लीक दिल्ली. आनी चार्लीच्या त्या शॉपार त्या शारांतलो लोक येतालो. चार्ली तांचे कडेन उलयतालो आनी खूब अशें बरें बेश्टें तो कितें आसलो म्हाल फकत विकिनासलो, तांचे कडेन बरे भाशेन उलयतालो. तांची ताका बरी वळख आसली आनी तांकांय ताची वळख आसली. एक प्रामाणीक मनीस आनी जें कितें शॉपार ना आनी तांकां जर गरज आसा तें तो तांकां हाडून दितालो. अशें सगळें तो बरें करतालो. अचानक कंपनीन कसल्याय कारणान त्या गांवांतलें तें शॉप बंद करपाचो निर्णय घेतलो. आतां चार्लीक दुसरी वाट ना. चार्ली मातसो दुखी जालो. आतां आपूण कितें करूं? पूण मागीर ताणें चिंतलें, चल तांणी बंद केला बरें, हांव म्हजोच एक ल्हान पसरो घालता. ल्हान पूण ताणें एक ल्हान पसरो घालो. आतां ताका लोकांची वळख आसली देखून वळखीचे लोक ताचे कडेन परत येवंक लागले आनी ताका वेपार जावंक लागलो. आनी मागीर त्या गांवांत व्हडली सुपर मार्केट आयली. तितली आसून सयत चार्लीचें गिरायक कांय उणें जालें ना. कित्याक? तितलो ताजो संबंद त्या लोकां लागीं आसलो. आनी जेन्ना चार्ली सोंपलो तेन्ना ताच्या इंटेराक इतले ताजे गिरायक आसले ते सगळे आयले खंय. कित्याक? चार्ली तांकां फकत एकटो पसरकार शॉपकिपर न्हय, चार्ली तांकां एक इश्ट कसो. कित्याक? चार्ली तांचे कडेन खूब कितें गजाली करतालो आनी लोकूय ताचे कडेन गजाली करतालो. संबंद आसलो. ह्या संबंदाक लागून चार्लीक त्रास जाले नात आनी ताच्या मरणान सयत चार्लीक हेरांचो सांगात मेळ्ळो. म्हणजे मनशांचो संबंद आसा पळया, वो जोडप ही एक कला आनी तो आमी जोडूंक जाय. कित्याक? आमकां दुसऱ्यांची गरज आसा. आमी एकली ह्या संवसारांत रावंक शकना. कोणा कडेन कितें उलयतच, आमचें सूख दूख तांचे कडेन वांटून घेतच आमकां बरें दिसता. वो जेन्ना आमी दुसऱ्यांचें सूख दूख आयकता तेन्ना तांच्या जिवाक बरें दिसता. म्हूण तो संबंद खूब गरजेचो. पूण कोणा कडेन संबंद जोडूंक जाय, कितलो जोडूंक जाय हें आमी शिकूंक जाय. आतां एकदम बऱ्या मनशां कडेन चड संबंद जोडचो पडटा. थोड्यां कडेन इल्लो उणो, थोड्यां कडेन गरजे पुरतो मात्र. कित्याक? तांचे कडेन चड संबंद दवरलो जाल्यार ती आमकां सकयल व्हरतात. हाका लागून आमचें जिवीत फुलाना, तें सकयल वता. देखून तांचे कडेन भोव थोडो संबंद. ही कला शिकची पडटा. आनी हें आमकां कितें आमच्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी शिकयना, हें आमी जावन शिकचें पडटा. आनी हें दर दिसा आमी शिकचें पडटा. आनी अणभवान केन्ना केन्ना आमकां फटोवपी मनीस आसतात. आतां चार्लीक थोड्या जाणांनी फटयलें आसूं येता. कित्याक? सगळेच कितें पयशे दिता ना, थोडे दिता आनी मागीर हाडून दिता म्हणून मागीर ते तोंडूच दाखयना. तसले मनीस आसतात न्ही. तेन्ना आमी त्या अणभवांतल्यान शिकचें पडटा. कोणाक पातयेवंक जाय, कितलें पातयेवंक जाय, कोणा कडेन कशें उलोवंक जाय, हें सगळें ही कला ती अणभवांतल्यानूच येता. तर आमी आमच्या जिवितांत बरे संबंद जोडुया आनी एकदां बरो संबंद जोडटच तो संबंद आमी सांबाळून दवरया. ल्हान ल्हान गजालीक, बारीक बारीक कारणां लागून आमी संबंद मोडचो न्हय. कित्याक? संबंद तोडपाक मोडपाक चड वेळ लागना, पूण संबंद जोडपाक वेळ लागता.
देखून जे संबंद आमी जोडता चड करून बऱ्या मनशा लागीं ते संबंद आमी वाडोवया, ते चडोवया आनी तांचें जिवीत आनी आमचें जिवीत खुशाल बरीत करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.